जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका ये सोडवोंदारा आराधन तुका जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका ये सोडवोंदारा आराधन तुका रूपार तू लिपोनासा दैवी तुझो मोग वाटूनासा उंड्या रूपार तू लिपोनासा दैवी तुझो मोग वाटूनासा कृपेन तू आमकां नेटोनासा पोवी सांगा तुझो दिवून आसा कृपेन तू आमकां नेटोन आसा पोवी सांगा तुझो दिवून आसा जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका ये सोडवोंदारा आराधन तुका स्वादी जेजू तू आमचो आसरो तुझे बिना कोण आमकां दुसरो स्वादी जेजू तू आमचो आसरो तुझे बिना कोण आमकां दुसरो सोम्या जेजू तू गोळी बरो तू सामचे जीन येसो एक स्तारो सोम्या जेजू तू गोळी बरो तू सामचे जीन येसो एक स्तारो जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका ये
संतुका Alleluia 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 पवित्र आलतारी राजा तो उगडा झाला संसाराचो उजवाड या संसाराचो राजा या संसाराचो सोडवणदार म्हणून तो आमचे मध्ये आसा कधी आराधन करूया स्तुती करूया भाव बहिणीनो हलत्यापणान चक्कळे आमच्या काळजान आमच्या भरल्या मोगान तुका आराधन करूया कित्याक तूं आमचो देव आमचो सुमी सोडवणदार संसारी आमकां भेटोवंक आयिल्लो तो खरो देव जावं आमची मान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससनाक हालेलुया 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 कलत्या काळजान सुम्या जेजू तुका स्तुती करूंक आराधन करूंक आमी सगळीं जमल्या जेजू तुवें तुका आसूं उगडापें केलां ह्या संसाराचो तूं उजवाड आमचो राजा सोडवणदार तूं आमचें सर्वस्व सोम्या देखून वर्त्या मोगान आनी अत्रेगान भरल्या काळजान आमी हिंगासर तुजे मुखार आसां तुजो उजवाड देखूंक तुजी पदवी अनुभव करूंक जेजू तुका वळखूंक आमचो मोग पाठोवंक आमचें काळीज तुजें थंय वतूंक सोम्या तुजें खालतेपण आनी वर्तेपण तुजी पदवी देखूंक तूं देव तरी ह्या संवसारी जेजू वर्त्या खालतेपणान आयलाय त्या गर्दनेच्या गोठ्यांत तुवें जल्मोवचें तें खालतेपण तो वर्तो त्याग नियाळ करूंक आनी त्या गवळ्यांनी तुजे थंय दखल्ली ती वर्ती महिमा आनी त्या तेगारायांनी जेजू तुका हाडलो तो वर्तो मान कितल्या पयसतान ते आयले तुजी स्तुती करूंक तुका आराधन करूंक तुजे थंय देवपण तांणी वळखून घेतलें जेजू तूं ह्या संवसाराचो सोडवणदार म्हणून आनंदान भरलें तांचें काळीज एक नेकेत्राच्या उजवाडान तुजे सरशी येवचो तांचो आत्रेग आज नेकेत्रान आमकां उजवाड दाखोवना तरी जेजू आमच्या भवाडतान आमी तुजे थंय आयल्या आमचो नमान पटोवंक आमचे लागीं दिरवी नांत तरी आमचें मन आमचें काळीज तुका भेटोवंक आयल्या जेजू ह्या आराधनांत तुजो मोग तुजें कळतेपण तुजें व्हडपण तुजो वैभाव आमी नियाळ करतना आमी आमकांच भेटोवन दिता जेजू तूं आमकां सांबाळताय तूं आमकां पोसताय तूं आमचो आसरो तूं आमचें सर्वस्व ह्या संगतीचेर आमची फातयांनी कोंचोवंक तूं आमकां आदार दी जेजू तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक थोड वेळ आमची दिश्ट सक्रामेंताचेर कंसोन आमी पळोवया जेजू आमकां पळयता म्हळें उगडास दवरया आमी जेजूक पळोवया जेजू आमकां पळयता हाजे की वर्तें मागणें ना जेजूक आमी पळोवचें आनी तो आमकां पळयता थोड वेळ
आतां आमी ताका आराधन करुया. आमची दिश्ट ताचेर खंसयतना आमच्या काळजांत मोग वाडूं. थोडपटी आमची दिश्ट मनशां थंय पडटा आनी ऑटोमॅटीक आमच्या काळजांत मोग बरोवन येता आनी दिश्ट ताचेर आमी खंसयता. तशें तुमची दिश्ट जेजूचेर खंसया. ते गवळी आयले आनी त्या बाळकाक तांणी देखले. तांची दिश्ट त्या बाळकाचेर पडटस तांच्या काळजांत मोग बरोवन आयलो आनी उपरांत चकणां कडेन तांणी त्या भुरग्या विशांत संगत केली. आमची दिश्ट जेजू थंय मोगान लायलेली ताची वळख आमकां वाडयता. आमचे लागीं ताची वळख सडयता. ताजो वैभव ताची पदवी सगळ्या आमच्या दोळ्या मुखार येता. आनी ह्या वेळार आमी म्हणया येया नमस्कार करुया म्हणून. येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया धनिया. येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया धनिया. जेजू तूं संवसाराचो उजवाड. मनशा कुळाक सोडवून हाडूंक आयिल्लो तूं सोडवणदार. आमी तुका आराधन करता आनी ही तुजी पदवी आमी वळखून घेता. सुम्या जर मनशा कुळाचो सोडवणदार रायाचो राय म्हणून मानून घेवन आमी गायता. येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया धनिया. सुम्या जेजू प्रवाद्या मरेफात बसयल्लो सोडवणदार तूं. हर एक मनशाच्या काळजांत आसलो अत्रेग असो सोडवणदार तूं. जी बसवणी केल्ली आनी ती बसवणी परिपूर्णतेक पावयल्लो तूं सोडवणदार. तूं काळो कांत परजळटाय. सर तिचो अंधकार, सर तिचो दुबाव, चर तिचे निरासपण तूं काणूडोन सदां परजळटाय. आनी जी तुजेर बरवसो फाथेनी दवरतात तांच्या काळजांत बरवशाचो उजो आनी उजवाड तूं फंकयताय. देखून जेजू तुका आमी आराधन करून गायता. येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया धनिया. जेजू कितल्या सादेपणान तुजो जल्म तो गोरवांच्या गोठ्यांत. कोणी राय गोरवांच्या गोठ्यांत जल्मोवचें आमी आयकूं ना. पूण तूं जेजू तितल्या खलतेपणांत गोरवांच्या गोठ्यांत जल्मोवचें. बडव्यांच्या त्या गायनाचो ताळो आयकून ते गवळ्यांनी तुजी भेट केली. हा कितलें खालतेपण तांणी देखलें तुजें थंय
हे दवरत्या राया थंय ते दवरत्या घालते पोणो तुझे थंय चर रावात पोणो संपूर्णतेक पावलें जेजू तूं राष्ट्रांचो संतोष चर मनशांचो संतोष देखून जेजू आमी तुका आराधन करता आनी गायता नमस्कार करया नमस्कार करया नमस्कार करया जेजू आमी तुजी स्तुती गायता कित्याक होगळापाक आनी स्तुतीक पात्र जाल्लो सोमी तूं देवा बापाचो सासनीक पूत तुजो उजवाड सदां पडजळटा ह्या पृथ्वीर आनी आमकां मनशा कुळाक सदां वाट दाखयता आनी आमचे थंय बरोसो नव्यान उदेशें करता आमचो बरोसो आमचो उजवाड आनी स्तुतीक पात्र जाल्ल्या सुम्या तुका आराधन करून आमी गायता नमस्कार करया नमस्कार करया नमस्कार करया नमस्कार करया नमस्कार करया नमस्कार करया आमी आमची वकळाप सुम्याक करुया आमच्या काळजांतच स्तुती पटोवया ताका होगोळशी आमी करच्या होगळापांत ताची कीर्त सरता म्हणून आमी चिंचे नाका पूण आमकां बरें जाता आमचे थंय तो भवार्थ वाडता आमचो बरोसो गूंड जाता थीर जाता आमच्या सुम्याक आमी होगोळशिना तर ताची स्तुती करिना तर आनी कोणाची आमी करची ह्या संवसारांत आसता पर्यंत भाव भयणीनो सुम्याक होगोळसूंक जाय ताणें केल्ली महान कृती ताणें केल्लें तें बरेंपण आमी एकामेकाक सांगूंक जाय नंतर आमचो पवार्थ व्यर्थ आमचो बरोसोय फडकेरो जाता आमकां देव आसा आनी त्या देवा थंय आमी भावार्थ ठेवला बरोशान आमी जियेता म्हणून आमी दाखोवंक आसा देखून हो तो वेळ आमकां ताका होगोळसूंच्याक तुमची जाप जावं दी आमी तुका होगोळशिता सुम्या जेजू म्हणया आमी तुका होगोळशिता सुम्या जेजू जेजू तुवें तुकास उगडापें केलां प्रत्येक रितीन त्या मागोतांक आमी तांकां ज्योतिश तेक राय म्हणटा कितले जाणटे ते खलतेपणान आयले तुजे थंय सुम्या एक नकेत्राच्या पडझळान आयले संवसाराचो सोडवणदार म्हणून तांणी वळखून घेतलो आख्ख्या मनशा कुळाक तूं सोडवून दिवचो एक राजा जो देवा खातीर आनी आख्ख्या मनशा कुळा खातीर जल्मल्लो तो राजा म्हणून तांणी मानून घेतलें तुजें हें बरेंपण जेजू आमी नियाळ करता आनी तुजी वर्ती ती खाकूळ तूं ह्या घडये उगडासा काडता कित्याक थळ मेत नातली ती देखून
तुका आमी होगळशिता म्हणया आमी तुका होगळशिता सोम्या जेजू. जेजू तूं बसवण्याचो देव, बसवण्याचो सोडवणदार. मनशा कुळान राखून आसलो अंधकारांत आसल्या मनशाक उजवाड. जर मनशा कुळाक उजवाड फांकूंक आयिल्लो तुमी, तूं आमचे थंय जियोंक आयलय. इमानुएल तूं देव मनशा सुवें जियोंक. कितलो संतोष आमचे थंय जियोंक तूं आयिल्लें. देखून जेजू तुज्या येण्या मरिफात आमकां बरवसो आनी संतोष आनंद तुवें हाडलाय. देखून तुका आमी होगळशिता. आमी तुका होगळशिता सोम्या जेजू. जेजू तुजो वर्तो मोग नियाळ कर. तुजें सादेपण देखून, तुजें खालतेपण, तुजें स्वादीकपण, तुजो त्याग, हें सगळें ह्या घडी उगडासा करता. तूं ह्या रितीन संवसाराची राजवडकी चलयताय. तुजी राजवडकी ससनाची राजवडकी. देखून बरल्या काळजांत आमी तुका होगळसून म्हणटा. आमी तुका होगळशिता सोम्या जेजू. जेजू त्या अन्ना प्रवादीन आनी त्या सिमियान तुका देखलें. तुजी वडवीक तुजी पदवी आनी तुजे विशांत ती बरें उलयत रावली. कित्याक सोडवण्याची वाट ती आत्रेगान देखून आसली. आनी तुजे थंय ती संपूर्णाक पावली तो संतोष. जर राष्ट्रां तुजी स्तुती करतली, तुका महिमा दितली म्हणून थानी गायलें. मात्र न्हय, प्रवाद्यांनी तें सांगून दाखयलें. संवसाराच्या सोडवणदारा, मगान मनशा कुळाची सोडवण करच्या तुका आमी होगळशिता आनी म्हणटा. आमी तुका होगळशिता सोम्या जेजू. आमची सगळीं होगळापाची उले संगता घेवन उबी रावन एक गिता मरिफात सोम्याक होगळशिया. थाळ्यो पेट्या. येया सर मेळोया, एक जावन गावुया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. येया सर मेळोया, एक जावन गावुया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. सोबीत नाव, पवित नाव, जेजू तें तुजें नाव. सोबीत नाव, पवित नाव, जेजू तें तुजें नाव. सोबीत नाव, पवित नाव, जेजू तें तुजें नाव. येया सर मेळोया, एक जावन गावुया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. येया सर मेळोया, एक जावन
जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. काळजान जावं मौनान जावं जेजू तें तुजें नांव. काळजान जावं मौनान जेजू तें तुजें नांव. काळजान जावं मौनान जावं जेजू तें तुजें नांव. येया सर मेळुया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. येया सर मेळुया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. सुखान जावं दुखान जावं उबारता हांव तुजें नांव. सुखान जावं दुखान जावं उबारता हांव तुजें नांव. सुखान जावं दुखान जावं उबारता जेजू तुजें नांव. येया सर मेळुया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. येया सर मेळुया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. हरि एका विश्वासा भूत करता हांव तुजें नांव. हरि एका विश्वासा भूत करता हांव तुजें नांव. हरि एका विश्वासा भूत करता जेजू तुजें नांव. येया सर मेळुया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. येया सर मेळुया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. सगळ्यांनी गावन गाव गाजोवन दी तुजें नांव. सगळ्यांनी गावन गाव गाजोवन दी तुजें नांव. सगळ्यांनी गावन गाव गाजोवन दी जेजू तुजें नांव. येया सर मेळुया जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. येया सर मेळुया एक जाऊन गाऊया जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. जेजूचे मधुर नाम, जेजूचे मधुर नाम. हालेलुया.
हालेलुया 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 तुमची जाप चर मान आणि स्तुती तुका सुम्या जेजू म्हणया सर मान आणि स्तुती तुका सुम्या जेजू चर मान पदवी आणि स्तुती तुका सुम्या जेजू म्हणया सर मान पदवी तुका सुम्या जेजू चर मान पदवी आणि स्तुती तुका सुम्या जेजू म्हणया सर मान पदवी आणि स्तुती तुका सुम्या जेजू बसयल्लो सुडवंदार जावन ह्या संवसारी आयल्या जेजू तूं देवाचो शब्द मनीस जाल्लो देव इमानुएल मनशा मदें जियोंक आयिल्लोय उजवाड तूं ह्या पृथ्वीचो उजवाड चर मनशा कुलाचो अंधकारांत सदां परजोळचो सासणीक उजवाड तूं जेजू तुजे मुखार आमी हांगासर वर्त्या मनान आनी वर्त्या गौरवान आसा हांव जेजू आमी तुका आराधन करता स्तुती करता आनी म्हणटा सर मान पदवी आनी स्तुती तुका सुम्या जेजू जेजू देवा बापाचो वर्तो मोग तूं आमचे संगता ह्या संवसारी जियोंक आयलाय चर दिमी तुजे मुखार मोडून दी सुम्या सर जिबो तुजी स्तुती गाव चर काळजां तुका भेटयल्लीं आसूं ह्या संवसारी देणे तुका जेजू मनशाचें काळजां मनशाचें जिवीत तुका आमी स्तुती करन म्हणटा जेजू चर मान पदवी आनी स्तुती तुका सुम्या जेजू आमचो गौरव तूं आमचो मान तुंच चर पदवी तुका जेजू चर होगळाप तुका आमच्या काळजाचो धनी तूं जेजू तुका आमी आराधन करता म्हूण येसू एकलोच पूत जावन ह्या संवसारी आयलोय वर्त्या खालत्यापणान आनी विधेयपणांत ह्या संवसारी तूं बाळ जावन जल्मलोय तुजी स्तुती करून जेजू आमी म्हणटा चर मान पदवी आनी स्तुती तुका सुम्या जेजू मनशाची सोडवण जेजू तुज्या वर्त्या मोगान केली आई बरवोसो कणलेल्या मनशाक बरवोसो जालोय फातकी मनशा कुळाक जेजू पोक्सानेसो धातर सोडवनेसो सोमी तूं जालाय निरासपणा पडल्या मनशांचो बरवोसो तुवें वाडयलोय आजुनी जेजू आमच्या जिणेचो बरवोसो तूं वाडयताय निरासपणो पयस काडताय दूख तूं थांबयताय पिडा तूं गुण करताय अस्कतपणां आमचें तूं बळान भरताय सत्तेन भरताय असमाधान तूं समाधानेन परतिताय आमचे थंय तूं जीव भरताय देखून तुजी स्तुती करून आमी म्हणटा सर्व मान पदवी आनी स्तुती तुका सुम्या जेजू
हे संसारी जेजू, तू लोकांमध्ये भोवलोय. चबार लोक तुझे उतर ऐकूंक आयलो जेजू. तू उलोवची उतरां धैर्याची आपा धैर्य आसल्यांक धैर्य दिवंक शकली. तुजी उलोवची उतरां जेजू, तुवें उलोवची ती उतरां सासणीक जिविताची. तुजी उतरां जेजू विचित्र कृत्यांनी भरलेली. तुझे उतर जिवे आनी क्रियात्मक, दोन दारीच्या थालवारी बरी. सगळें संद घड करणं नितळ करचें तसलें. तुझ्या उतराक, तुझ्या पुदवेक, तुझ्या शिकवणेक, तुझ्या उपादेशांक मान कर जेजू आमी म्हणटा. सर्व मान पदवी आणि स्तुती तुका सोम्या जेजू. परत 3 पटी म्हणया. सर्व मान पदवी आणि स्तुती तुका सोम्या जेजू. सर्व मान पदवी आणि स्तुती तुका सोम्या जेजू. सर्व मान पदवी आणि स्तुती तुका सोम्या जेजू. आमी तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता येसुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या बगेवन कुर्सा वरवीं चडयलो सगळो संसार. आमी तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता सुमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं चडयलाय सगळो संसार. आमी तुका नमस्कार आणि प्रणिपात करता सुमिया जेजू, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं चडयलाय सगळो संसार. ये भगवंता देवा, ये भगवंता भगवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर म्हणया. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या मनुष्या कुळाची काकूळट कर. परत म्हणया. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळट कर. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय म्हणया 3 पटी. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. परत म्हणया. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. सोम्याक स्तुती करून गवया गीत. देवा तुझी स्तुती करता आमी सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार थळे पेटोवन सोम्याची स्तुती करूया. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोह करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोह करता. म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजात पावता पर्यंत, म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजात पावता पर्यंत. सोमिया
तुझ्या राजात पावता पोरिया सुमिया तुझ्या राजात पावता पोरिया दैविक शब्दान स्तुती करता सगळे सक्तेन हांव गायता दैविक शब्दान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन हांव गायता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजात पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता जोबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव आज नाचता जोबा बरी हांव स्तुती करता दाविदा बरी हांव आज नाचता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजात पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजात पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता मरिये बरी हांव स्तुती करता पावला बरी हांव मोग करता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजात पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजात पावता पर्या देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यान तुझ्या राजात पावता पर्यान म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजात पावता पर्या सुमिया तुझ्या राजात पावता पर्या सुमिया तुझ्या राजात पावता पर्या हालेलुया हालेलुया सगळे Hallelujah, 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 hallelujah. Sogora ultramaka Tukami aradana स्तुति करता शिशु तुम सोदे
हास्य मनशा कुळा सोडून कैल्यार सरा तुका जाव महिमा मान आणि अवघड सदा सर्वता हालेलुया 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 आमच्या हृदयाचेर हात दवरून आमी सांगली ती उतरां मनान दवरून परत सांगया. जेजू सगळ्या म्हज्या काळजान मनान सक्तेन आनी आत्म्यान तुजी स्तुती करता. कित्याक तुवें म्हाका बरें केलां. म्हजे की फुडें सबार जाणांनी तुजी स्तुती केल्या जेजू. कित्याक तांच्या जिवितांत तुवें बरें केलां म्हणून. समार्याच्या स्त्रियेन वचून आपल्या हळ्ळेक सांगलें म्हजे विशांत सगळें सांगलो आनी म्हाका बरें केल्लो मेसिया हांवें देखलो. नथानएलन ताका देखलो सुडवंदार मेसिया म्हणून मानून घेतलो. चुम्याचें बरेंपण विशेष दीस रात तो बरें करते रावता भाव भयणीनो. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की रायाचें रहस्य तुमी लिपोवन दवरयेत पूण देवान केल्लें बरेंपण लिपोवचें न्हय. तें तुमी गाजय जाय, तें तुमी सांगते राव जाय आनी ताका मान करी जाय, ताका होगाडची जाय. तेसलोनिका घरां बरयल्या पत्रांत चड संदर्भांनी तूं देवाची स्तुती कर, देवाची स्तुती कर. देवान केल्लें बरेंपण वाखाण चड संदर्भ. जायते पटी आमी आमची मागणी आमचें उणेपण आमकां जाय कितें तेंच सांगते वेता. पूण देवान केल्लें बरेंपण एक दीस म्हळ्ळे बरी देव बरें करता भाव भयणीनो. आज आमी जिवंत उरल्या जाल्यार तें देवाची काकुळट आनी बरेंपण. आज आमच्या दोळ्यांनी आमी देखता जाल्यार ती ताची काकुळट. आज आमी आमच्या कानांत आयकता जाल्यार ताचें बरेंपण, ताची काकुळट. उलयता जाल्यार आमी गायता जाल्यार आमी वावर करता जाल्यार आमी सोलोन गासर आयल्या जाल्यार येदोळ पर्यंत देवान आमकां रक्षण दिलां जाल्यार आमच्या पातकांचें बोक्साणें दिवन आमकां ताणें वयर काडलां जाल्यार आमी सुलवत आसतना ताणें उखलून आमकां वयर काडलां जाल्यार कितले चड संगती पासत आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. वर्त्यान वर्तें आमची सुडवण केल्ल्याक हे संवसारी देवून आयल्याक जल्मोन आयल्याक आमचे सारको जाल्ल्याक मनीस जाल्ल्याक आमच्या दोळ्यांनी देखून ताका फोव केल्ल्याक आमचोच तो जाल्ल्याक हें तें बरेंपण आमी नियाळन ताका अर्गां दी जाय. आमी जितलें बरें देवान केल्लें उगडासा काडटा आनी ताका अर्गां दिता तितलीं आशिर्वादां, तितलें हिलींग, तितलें बरेंपण, तितलें गुण, तितली पैकोनी सकत आमी जोडटा. सर्गीची देणी आमी घेवंक शकता. देखून थोड वेळ भाव भयणीनो उगडासा काडून ताका आमी अर्गां दिवया. आमची जाप अर्गां तुका सोमया जेजू म्हणया. अर्गां तुका सोमया जेजू. तुवें आमचो वर्तो मोग केल्ल्या खातीर. अर्गां तुका सोमया जेजू. तुवें तुकास आमकां उगडापें केल्ल्या खातीर. अर्गां तुका सोमया जेजू. तूं देव मनीस जावन आमचे मदें जियोंक आयल्या खातीर. अर्गां तुका सोमया जेजू. तुजी वर्तीक आनीक मनशा कुळाक तुजो मोगच दिल्ल्या खातीर. अर्गां तुका सोमया जेजू. तुज्या मोगांत आमची सुडवण केल्ल्या खातीर. अर्गां तुका सोमया जेजू. तुजी वर्ती खाकुळट तुज्या मोगांत आमकां मेळाशें फोव केल्ल्या खातीर. अर्गां तुका सोमया जेजू. आमच्या पातकांचें सगळें गुन्यांव तुवें पुसून काडल्या खातीर. अर्गां तुका सोमया जेजू. जिवीत असो बरोसो आमचे थंय वाडयल्ल्या खातीर. अर्गां तुका सोमया जेजू. तुजे थंय आमची पातयेनी थीर केल्ल्या खातीर. अर्गां तुका सोमया जेजू. आमी आस्कार उस्कार काडून मागणी उद्गारतना तुवें ती आयकल्ल्या खातीर. अर्गां तुका
सम्यान आम्ही मागचे पहिले सगळे तुवें आमकां दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान समाधान तुवें आमकां सोडून गेल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान जिवीत आमकां दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान आमच्या दोळ्यांक उजवाड दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान कानांनी आयकूंक फोव केल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान बरो थाळो फोव केल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान हाता पांय सोकासाय दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान बरी भलायकी दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान भलायकी बिगडत असताना परत नव्यान भलायकी फाटी दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान निराशपण तुटोवन बरवसो सडयल्याक अर्गां तुका सम्यान हेरांक बरवसो दिवचे तसलो उजवाड आमचे तें दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान बोगसूचें काळीज आमकां दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान मन करचें मन मोग करचें मन आमकां दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान हेरांक आदार दिवचें बरें मन आमकां दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान उदार काळीज तुवें दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान सगळें आमी मागलें मागनातलें तुवें आमकां दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान जिवितांत कितेंच उणें करून नातल्याक अर्गां तुका सम्यान बरें कुटुंब आमकां तुवें फोव केल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान कुटुंबांतली सांदे बरें आमकां तुवें दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान बरी फिरगस तुवें फोव केल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान फिरगसेंत भवाट वाडोवंक बरें आसाक दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान इतर मन्यारी आनी तशेंच धर्म भयणी तुवें आमकां फोव केल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान आमचो गांव बरो तुवें आमकां दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान बरो वाडो आमकां दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान वाड्यांतली उत्साहीत कुटुंबां तुवें आमकां फोव केल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान आमच्या पृथ्वीचेर तुवें आशिर्वाद घाल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान आमच्या बेळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान वेळा वेळा बरो पावस तुवें आमकां धाडल्याक अर्गां तुका सम्यान थंड धव हिंव सगळें तुवें आमकां फोव केल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान बरी प्रकृती आमचे भोंवतणी तुवें दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान बरें वातावरण आमकां जियोंक फोव केल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान हेरांतावन बरें स्मायल आमकां मेळशें केल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान हेरांकी बरो आसो दिवंक तुवें आमकां फोव केल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान एकामेकाक खुशाल बरीत करचें बरें मन तुवें आमकां दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान एकामेका हाता हात दिवन काम करचें बरें मन फोव केल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान भुरगेंचेंत बरी गवळी मंडळी आसा केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सम्यान बऱ्या मनाचे मनशांक आमकां दिल्ल्याक अर्गां तुका सम्यान सबार दानी मरिफात भुरगस स्थापन जावंक आनी उदरगती पावंक फोव केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सम्यान आमकां धानांनी तुवें भरल्या खातीर अर्गां तुका सम्यान आमच्या जिवितांत कितेंच तुवें उणें करून नातल्या खातीर अर्गां तुका सम्यान सर तुवें केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर अर्गां तुका सम्यान अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सम्यान होगळाप तुका सुमिया जेजू सम्यान स्तुती तुका सुमिया जेजू तुका सम्यान आराधन तुका सुमिया जेजू तुका सम्यान अर्गां तुका सुमिया जेजू तुका सम्यान अर्गां तुका सुमिया जेजू तुका सम्यान अर्गां तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 अर्गां दितलो म्हळें गीत गावन सुमयाक आमी तुर्तान अर्गां दिवया करगांदितलो सुमिया करगांदितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो सगळी करगांदितलो सुमिया करगांदितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजां तुका घेतलो तूंच म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो अर्गां दितलो सुमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सुमिया अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुझ्या हाताक धरून म्हजे मेट काडतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या वोटार घासतलो तुझ्या हाताक धरून म्हजे मेट काडतलो
तुझे नाव सदां म्हज्या ओंठार घालतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो तुझो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो आबा बाबा म्हणून तुका उलो मारतलो अर्घां दितलो सुमियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो सुमियाक अर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हालेलुया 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 सगळे घटतळ्यान हालेलुया म्हणते रवियान सुम्या जेजू तुझी देवी कृपा या सर्वांचेर सर्वाळे सुम्या बदलशान मगान कसराईला वडात्रिकान तुझे थंय आयल्यान सुम्या जेजू तुझे बोळ जोडच्या तुझे ताम सत्याच्या तुवें तांकां बरें करी जय तांकां समाधान दी जय म्हणून त्या त्रिकान आयल्यान हे जिवीत तुवें दिल्लें सुम्या जेजू तुझ्या मोगा खातीर राखेर पर्यंत जियोवच्याक सर कृपा आशियंती आयल्यान सुम्या जेजू ते तांकां भोव करे सर बंदड्यांतले बंदपासांतले आनी सर वायटांतले खोटेपणांतले दुस्तकांतले सर तरेच्या नाडींतले जेजू प्रत्येक रितीन तांकां बांदून घालच्या त्या पिडेंतले जेजू तांच्या अस्कतपणांतले तांकां सुटका जावं दी जेजू ह्या घडये जेजू तुजो हात उबार आनी तांकां तूं आपड जेजू तुजो अभिषेक लनता वडा पर्यंत भोव जावं दी जेजू सगळे बंदपास तांचे तावन तुटून बसूं दी जेजू तुजो मोग तांच्या काळजांत थीर जावं दी शांती तांचे तें थीर जावं दी बरवसांनी फवाट वाडोवन येवं दी बरवसाची मनशां जावं दी जेजू बरवसांनी आनी फवाटतान कुटाम बांदून हाड तुजें राज प्रकट करूंक तांकां साथ जावं दी तुजें राज विस्तारचें दिसली हस्त्या तोंडान भरलेली मनशां ती जावं दी सुम्या जेजू एकामेका भोगसूंक साथ आसची ती मनशां ती जावं दी तुज्या पवित्र नांवान भोगसूंची आनी तुजे सारकें आसली ती मनशां ती जावंक तांकां भोग कर आज तुजे मुखार पडसल्लो वेळ जेजू तुज्या दैवीकपणान भरून आनी उपरांतलें जिवीत तुज्या मोगा खातीर जेजू संतोशान आनंदान सरूंक हस्त्या तोंडान सरूंक तांकां भोव जावं दी तांकां येवचे त्यो सगळ्यो अडकळ्यो फेरान तुज्या पवित्र नांवान फूड करून तांकां भोव जावं दी तुजो पवित्र आत्मो सदां तांचे तें आसूं जेजू आनी तांकां सताच्या वाटेन नितीन आनी प्रामाणीकपणान चलोवंक तांकां आदार जावं दी जेजू तुजो पवित्र आत्मो तांकां हात दिवन चलोवन व्हरूं दी जेजू जेजू पडिल्ल्या वेळार तांकां उठोवं दी जेजू फवाटतान थीर आसूं तांकां भोव जावं दी हे संवसारी आशा खुशालकाय आनी धदोसकाय संवसारी जर संगती जेजू आनी अत्रेक आकांक्षा तांकां धरणी पडंक सोडना जावं जेजू तुजो आत्मो तांकां चलोवन व्हरूं दी तुजे राखून पडवे तांचे भोंवतणी आसून तांकां शमीत राखून व्हरूं आनी मरी माय तांकां सदां आदार दिवं दी संत भक्ताची मजत तांकां भरपूर मेळशें कर हे सगळें बरेंपण आनी हो आशिर्वाद तूं तांकां पटयताय देखून तुज्या पवित्र नांवान जावं महिमा मान आनी होगळा सदां सर्वता हालेलुया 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 सुम्याचो आशिर्वाद घेवच्याक आमी इथे सव्यांक गीत येद्या व्हडा सक्रामेंतां येद्या व्हडा सक्रामेंतां सास्तांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रुपां बोधा नव्यो रिती आढळ्या सोलवोन बेचास्त पिशव्या बाबरताचे बोड जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्यान हसयता तुका दोगांच्या स्पिरिता समस्त मीना वार्ता आमेन प्रार्थुया येसुम्या तुझ्या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवण्याचो फळ सदां समचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तर मान करून आमकां दयेन फोव कर तुजी येता आनी राजवट चलयता ही ससनाच्या ससना